हय आमचें ऑफिस जें आसा तें ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा. थोडे बारीक सारीक गोश्टी जशें कितें पेवर्स आसत आनी लिफ्टीचें एक काम आसा. तें जाल्या उपरांत रोखडेंच इनॉग्रेशन जातलें आमच्या ऑफिसाचें आनी आमी शिफ्ट जातले हांगासरले. किती किती फॅसिलिटी आहा तुमकां नवी बांदलेल्या थंय ऑलमोस्ट आमचे G+2 म्हणजे टोटल ग्रावंड प्लस 2 फ्लोर अशी बिल्डींग आसा. तातूंत आमचे सगळे सेक्शनांतले जितले आमचे म्हणजे आत्मा आसत किंवा मशिनरी सेक्शन आसत प्लस आमचे टॅक्निकल जे मेन सेक्शन आसा त्या सगळ्यांक सेक्शनाचे हें आसपाव जाता तातूंत. हाचे बरोबरच तातूंत स्पेशल एक हॉलूय आसा म्हणजे आमचे शेतकाऱ्यांचे आमचे केन्ना ट्रेनिंग्स आसता किंवा खंय कृशी मेळावे आसता. अशे मेळाव्या लागून लागणारी जी सुवात आसा एरिया आसा अशा टायपाचो बरो एक हॉल सुद्दां तातूंत आसपाव जाल्लो आसा. 300च्या आसपास कॅपेसिटी आसा. आतां मेरेन म्हाका दिसता 3 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा तो. ताच्या अंडर हे सगळे ऑफिस जेन्ना ते कोसळ्ळेले म्हणजे तेन्ना ते टायमार आमचे सर्गेस आमदार रवी नायक सरान तेंच्यांनी लोकांची सोय उरपाक जायना म्हणून कमी पडपाक जायना म्हणून तें टेम्पररी आमच्या जे यार्ड आसा मार्केट यार्ड थंय शिफ्ट केल्लें. आतां ते जावपाच्या हेजेर आसा तेन्ना आमचें बी फॉलोअप चालू आसा कित्याक ते बेगीन जावचें आनी लोकांची जे बेगिना बेगीन सोय ज्यो सारक्यो जावपाक जाय म्हणून आमचे बीन ताका प्रयत्न आसा. हांगासरले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची नवीन बिल्डिंगेचें काम 90% पूर्ण जाल्लें आसा. बेगीनूच हें काम पूर्ण करून बिल्डिंगेचें लोकार्पण करपाचो प्रयत्न सद्या डिपार्टमेंटान सुरू केल्लो आसा. गेले 2 वर्सां पासून जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो जो कारभार आसा तो सद्याक मार्केट यार्डान सुरू आसा आनी लोकांक थंय बरी सुविधाय मेळटा. पूण जे पयलींचे ऑफिस आशिल्ले जे 2023 तेजे छप्पर कोसळ्ळ्या कारणान हांगा नवीन बिल्डींग बांदपा खातीर त्या वेळाचे कृषी मंत्री रवी नायक यांनी मोठे योगदान दिल्ले आसा. आनी ह्या बिल्डिंगेकूय बी कांय शेतकऱ्यांचें अशें मत आसा की ह्या बिल्डिंगेकूय रवी नायकाचें नांव दिवचें अशी त्यांची मागणी आसा. कारण त्या वेळार ते कृषी मंत्री आशिल्ले आनी तेज्या जे स्वप्नांतल्यान त्यांनी ते बिल्डींग उबी केल्ली आसा आनी हें काम आतां बेगीच्या बेगीन पूर्ण जाल्लें आसा. आनी ताका लागून हे बिल्डिंगेक रवी नायकाचें नांव दिवपाची मागणी कांय लोक करीत आसा. फोंडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी. The voice for Coin.